नमस्कार तुमका सर्वांक. आज आम्ही आमच्या मंगलोरची सन्नाची रेसिपी करूया. एकदम सॉफ्ट आणि स्पॉन्ज साऊंड टर्न आउट जायचे जाल्यार थोडे आका टिप्स उडास्तुरीचे पडता. परफेक्ट मेजरमेंट तशेंच कन्सिस्टन्सी उडास्त वरल्यार हांगा आमची परफेक्ट सन्ना जावन तयार जातात. चड वाळी काडिनासतना सुरू करूया आयची ही रेसिपीज. पहिले आम्ही हांगा तांदूळ भिजत घालून दवरया. हांवें हांगा 2 कप म्हणसर इडली रायस मोठांबो तांदूळ म्हणून वयता त्यो हांगा पहिले भिजत घालचो. हाच्या सांगता काल 3 कप म्हणसर उडदा दाळ घालची. हांगा हांवें स्प्लिट वाली उडदा दाळ खान गेल्या जायतर होल अख्खा आसा जाल्यार ती हांगा तुमी यूज करवेत. 3-4 उदकांत हे तांदूळ तशेंच उडदा दाळ बरी धुयचे पडता. एकदम क्लियर उदक मेळटाले ते धडणसर आमकां धुल्यार हे बरें, कित्याक म्हळ्यार हाची इल्लेशे मनी स्टार्च आसा न्ही ते आसून भिजत घालतना. हे आमी आतां 5 घंट्या खातीर भिजत घालून दवरचो. 5 घंट्या उपरांत हाचे उदक ड्रेन करचे, पगळोवचे. उपरांत हे आमी वाटच्या खातीर मिक्सर जारांत ट्रान्सफर करचे. एकच पटी हे मिक्सर जारांत घालूंक जायना, त्या देखून हांगा बॅच वायज करून ह्यो तांदूळ तशेंच उडदा दाळ सांगता वाटून काडचे. ताचे पयले आमी हांगा इस्ट डायल्यूट करून दवरया. हांवें हांगा काल 3 कप म्हणसर उब उदक म्हळ्यार ल्युकवार्म उदक आसा न्ही तें कान घेवचें. उपरांत ह्या उदकाक 2 टीस्पून म्हणसर साकर घालची. हे हांगा बरें गिरेतामसर गिरोवची. उपरांत हांगा 1 टीस्पून म्हणसर इन्स्टंट इस्ट घालचो. साकर तशेंच इस्ट हांगा उदकांत बरें करून गिरोवचें. उडास दवरा. एकदम गरम उदकांत घेनाकात, खाली उब उदकांत घेवचें. तन्ने दांबून आमी 10 मिनटां खातीर तशेंच सोडया. 10 मिनटां उपरांत हांगा इस्ट डायल्यूट जावन तयार आसा. इन केस इस्ट असो जायना जाल्यार परतून तुमी आनी एक उदकान घेवन सेम प्रोसिजरार घालून अशेंच 10 मिनटां खातीर दवरन. अशें जाल्या उपरांत आमकां हें पिठाक घालूचें. तांदूळ वाडटना हांगा चड उदक घालिनाकात, कित्याक हांगा इस्ट डायल्यूट केल्ले ते आमकां उदक घालूंक आसा. त्या देखून इल्लेशें उदक घालून 2 बॅच वायज करून वांटून काडचें. हांगा आमचें पीठ तयार आसा. हांगा मिक्सर जारांत धुल्लें इल्लेशें उदक आसा न्ही ते हांवें हांगा सायडीन दवरलां. आतां हांव घालिना. एक फावटी आमी हांगा कन्सिस्टन्सी पळोवन मागीर जाय तर हांगा उदक घालचें. आतां ह्या पिठाक आमी इस्ट डायल्यूट करून दवरलें आसा न्ही ते हाका घालून हांगा बरें करून मिक्स करचें. आतां आमकां हें पीठ फुगोवन दवरूंक आसा. फुगोवन दवरच्या पयलें आमकां 10 मिनटां खातीर बरें करून मिक्स करचें पडटा. म्हळ्यार हांगा पीठ बरें करून गुंडायचें पडटा. म्हजी मेथड की 10 मिनटां हांव पळयता. स्टील आय काउंट 25 to 30 म्हणसर हांव काउंट करून हांगा पीठ एकदम मिक्स करून रावता. तुमकां तशी इजी जाता जाल्यार तशें करा, नाजाल्यार वॉचान टायम पळोवन तशें तुमी हांगा 10 मिनटां खातीर कंटिन्युअसली मिक्स करचें. आतां तुमी पळयत न्ही टेक्स्चर कशें आसा. हांवें तें मिक्सरान दवरलें उदक आसा न्ही तें यूज करूं ना, कित्याक हांगा प्रॉपर कन्सिस्टन्सी म्हाका मेळ्ळें. अशें पीठ फाटल्या सायडीच्या स्पुनांत आसा न्ही इतलें दाट आसा जें तितून म्हणसर आमचें हें रायट कन्सिस्टन्सी ह्या पिठा खातीर. आतां हें पीठ फुगोवच्या खातीर धांगणें दांपून आमी हाच्या वयर इल्लेशें जडायची वस्त दवरची आनी 2 to 3 hours मिनी सायडीन दवरचें. हें सडवत जावन देगीच्या दिसांनी 2 घंट्या भितर फुगून येता. त्या देखून 2 घंट्यांनी हांगा पीठ चॅक करचें. हांवें सकाळींच्या 8:30 वरार पीठ फुगोवंक दवरलें. नियरली 11 o'clock म्हणसर म्हळ्यार 11 वरार जाताना हें पीठ फुगोवन तयार जालां. हें आमचें अल्टिमेट सन्ना करचें हें फुगोवन आयिल्लें पीठ. अशें हेचें जाल्यार तुमकां मेजरमेंट उडास दवरचें पडटा. तशेंच कन्सिस्टन्सी आसा न्ही उदकाचें प्रमाण तें तुमी हांगा उडास दवरचें पडटा. आनी हांगा आतां एक पटी फुगायल्या उपरांत चड हांगा स्पुनान गुंडावंक वचनाकात. इल्लेशें हांगा गुंडायल्या पावता. आतां इल्लेशें हाका मीठ घालचें. मीठ घालच्या पयलें हांव हांगा पीठ आनी एका आयदनांत काडून घेता, कित्याक म्हाका हें सगळ्या पिठाची इडली करूंक नांत. इल्लेशें पिठाचें मात्र करूंक. ह्या इल्लेशें पिठाक हांव हांगा मीठ घालता. उरिल्लें पीठ तुमी एका कंटेनरांत तुमचे कडेन तशें उरता वयत जाल्यार फ्रिजान दवरचें. मीठ घालच्या पयलें अलग करून फ्रिजान दवरल्यार जालें. पिठा वट्टू हांगा मीठ बरें करून मिक्स करचें. हाचे सांगता इडली स्टिमर या इडलीचें कंटेनर या तंदूर आसा जाल्यार ताका इल्लेशें उदक घालून फून करूंक दवरचें. एक फावटी हांगा पीठ रेडी जालें आनी हांगा मीठ आनी घालून जाल्या उपरांत चड वेळ काडचो न्ही. ताच्या पयल्यानच हांगा पीठ फुगोवन येतानाच हांगा जी गिंडलां आसात न्ही ताका इल्लेशें
तेल सारवून दवरचे ग्रीसिंग करून हांवें ऑलरेडी दवरला हाचे उपरांत सांगाता तंदोरी हांगा तयार करचो आता हांगा आमी गिंडलांत मुक्काल म्हणसर मात्र हांगा पीठ घालचें कित्याक पीठ फुगून वयर येता उकडताना त्या देखून हांगा मुक्काल मात्र घालचें फुल्ल घालूंक वचनाकात तुमचे कडेन आजच्या तंद्रांत या इडली स्टिमरांत कितले गिंडल दवरचे कॅपॅसिटी आसा न्ही त्या हिसाबार तुमी आतां गिंडलांत पीठ घालून दवरूं येता हांव हांगा ही सन्नां करचे खातीर तंदूर यूज करना आसा हांगा उदक सळसळून तयार आसा आतां हांगा ही गिंडलां सायडीन दवरचें वयल्या वयर तुमी दवरता जाल्यार आनी एक प्लेट या ताची थली आसता न्ही ती वयल्यान दवरची हांवें हांगा आतां उणें इडली करूंक चिंतलां त्या देखून हांवें इल्लीशी हांगा गिंडलां यूज केल्या हाचे उपरांत हांगा धांगणे दामचे आनी मिडियम टू हाय फ्लेम दवरचो आनी 5 या 10 मिनटां भितर हांगा स्टीम करूंक दवरचें चड वेळ स्टीम करूंक दवरनाका एक पावटी हांगा इडली उकडल्या उपरांत वयर आयल्या उपरांत परतून ती सकयल बसोवन वचो ते तुम्ही चड वेळ दवरलें उकडून म्हणून जाल्यार न्ही ती इडली तशीच बसता मागीर एकदम हार्ड जाता तुमकां कांय डाऊट आसा जाल्यार टूथपिक इन्सर्ट करनी तुमी हांगा उकडलां गे म्हणून चेक करूं येता आतां हें निवोवचे खातीर हांवें गिंडलां आनीक आयदनान दवरचें पलटी मारून दवरल्यार हें बेगीन निवता तशेंच हाचे वयल्यान एक दवो कुडको या खंयचोय वेट कुडको म्हळ्यार भिजून दवरलो कुडको वयल्यान घाल्यार 5 मिनटां भितर इडली हांगा डिमोल्ड करूंक तयार जातात ही एक पयलें तवण आयिल्ली रिवाज म्हणून येत आतां हें फॉलो करता थोड्या आनी घरांनी थोडी करिनात पूण हें हांव हांगा फॉलो करता आतां 10 मिनटां उपरांत इडली गिंडला तवण आमी डिमोल्ड करया एकदम इजिली हें येता पळया कितले सॉफ्ट जावन कितले इजिली येता कांय लागना गिंडलान कांय ना एकदम गिंडले कितले साफ आसा पळय मतलब क्लीन आसा पळय ते अशें जायचे जाल्यार न्ही आमची कन्सिस्टन्सी एकदम परफेक्ट आसा जे त्या दळाई इतली सॉफ्ट आनी स्पॉंज इडली तयार जातात हांगा एक इडली पळया तुमी कितले सॉफ्ट आसा न्ही आमी सेवताना आसा न्ही तोंडांत एकदम मेल्ट जाल्ले बरे जाता करूंक सुलभ चड वावट ना थोडे टिप्स तुमी उडास दवरल्यार तुमच्या घरांनी तुमी अशेंत सन्नां करूंक जाता सगळो दीस आमी सन्नां भायर दवरल्यार न्ही कांयच जायना अशेंत सेम सॉफ्ट आनी सेम टेक्स्चरार आसतात हांगा एक इडली ब्रेक करून दाखयता पळया कितलें सॉफ्ट आसा पळया अशेंच न्ही की भायल्यांत सॉफ्टनेस भितरल्यानी इतल्यांत सॉफ्ट आसा ही सन्नां जाय तर तुमकां ब्रेकफास्टाक सेवियेत या फेस्ता दिसा चिकना वट्ट या पोक बफाता वट्टी तुमकां ही कर्ण सेवियेत हे पावटी फेस्ताक तुमी अशी सन्नां करून तुमची फीडबॅक म्हाका कमेंट बॉक्सान तिळसिया लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्राईब करूंक बिलकुल विसरा नाकात बेगीनसे मेळ्या नव्या रेसिपी वच्चो टिल देन टेक केअर गॉड ब्लेस तुमच्या मोगाचें कविता